चवथ म्हणजे फक्त गणेश आरत्यो, भजना आणि फुला उदवासींच्या सुगंधाचो आस्वाद न्हय, जाल्यार सृजनशीलतायेकय चवर येता आणि मागीर शिवर जाता तो मना काळजातले अनिर्बंध प्रतिभेचो। सद्याक मोरजे मर्डीवाड्यार एक अप्रूप पळोवपाक मेळटा। कसले ते तुमीच पळयात। तुमकां दिसतले हे मोरजेचे देऊळ, पूण हे मोरजेचे ओरिजिनल देऊळ न्ही। हे मोरजेचो काल्पक कावी कलाकार हिरू शेटगांवकाराचे घर। ताणें मोरजाय देवीचे प्रति मंदिरच घरात निर्माण केला। भोव परिश्रम, पुरायपणान पर्यावरण पूरक सजावट, खांब्याचो आकार दिवपाक कार्डबोर्डांचो आदार घेतला। रंगकामा खातीर कावी हे पोरणे कलाकुसरीचो वापर केला। कावी आर्ट्स म्हणटात ते भारतीय कलेचे दायज। आयकात हिरूच्याच तोंडांतल्यान ताचो भन्नाट आविष्कार। आम्ही ह्या वर्सा चवथीक डेकोरेशन केल्लेलें आसा, जे एक हांवें आमचे जे मोरजाचें देवूळ आसा जे हांवें दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। तसो तेचो स्ट्रक्चर, तेची जी कावी आर्ट आसा ती हांवें तशी रिक्रिएट केल्लेली आसा। तशें तुमी लायक पळोवंक शकता। हो आमचो एंट्रन्स आसा। सो हांवें हांगासर घंटा दाखयलेली आसा। सो देवळान जशें आमी भितर सरता आनी घंटा वाजयता तशें हांवें हे बी दाखयलेलें आसा डेकोरेशन। तशेंच हांवें हें डेकोरेशन हे आमी इको फ्रेंडली मटेरियलांतल्यान यूज करून, म्हटल्यार जे आमी वेस्ट मटेरियल आसता तेच्या पासून यूज केल्लेलें आसा। जे कार्डबोर्ड आनी पेपर ते तुमी पळोवंक शकता। हो फूल कार्डबोर्ड आनी तेचेर मागीर पेंटींग केल्लेलें आसा कावी आर्ट। तशीच हांवें जी ही मूर्ती दिसता जी आमच्या देवळान तश्याक तशी आसा, जो विष्णूचो अवतार आसा, जी हांवें हांगासरूय पेंट केल्ली आसा। कितलो टायम लागलो तुका? ही जी फूल मूर्ती आसा ड्रॉ करून पेंट करपाक एक 4-5 वरां गेली। हे सगळे कार्डबोर्डाचे केल्लेले आसा। साधारण कितलो टायम लागलो तुका? हे साधारण 2 महिने भायर गेल्या, 2-2.5 महिने तरी जाले करतात आमी। जी आमची मूर्ती आसा जी आमी एवरी इयर कोल्हापूरच्यान हाडटा आनी बेटक सुद्धा ही तेची आसा, जे पाशाण केल्लेले आसा हे सगळे कुट्ट्याचे केल्लेले आसा। आणि आता घेऊया त्यांच्या घरचो भजनानंद, थळावे कलाकार, तोखणाय करपा सारखी भजन कला आविष्कार। Bye.